देख बरो दिसते तुमकां सुमेस्तांक जें कितें तुज्या अंतस्करणांत जालां तें गुटान जाल्लें पळयलो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. वय आमच्या हर एका संगतीक प्रतिफळ बापानंच दिवचें जावन आसा आनी आमच्या अंतस्करण बाप पळयता आनी आमच्या अंतस्करणांत नीज जावन आमच्या आत्म्यांत जीव येनासतना आमकां दान धर्मी करूंक जायना, मागणेंय करूंक जायना, उपासी करूंक जायना. वय तर ह्यो संगती करीचे सगळी खंडीत देवाच्या संबंधांत पवित्र आत्मो केदाळा आमकां प्रेरण दिता खंडीत हें करूंक आसा पूण नव्यान जल्म ना जाल्यार आमचो जीव नवो जावना जाल्यार आत्म्यांत जीव येवंक ना जाल्यार खंडीत बापाक कशें आमकां पळोवंक जाता. बाप पळयत आसतना आमी मेल्ली मोडी मात्र जावन आसता कित्याक आदांक थंयसर ताणें जीव होगडायलो तो मेलो तेंच्या दिश्टीन आत्म्यांत तो मेलो तो कुडींत तो जियेलो पूण आत्मो ताणें होगडायलो पूण ताका कितेंच देवाक मेसवंक जावना. पूण आमी तशेंच जर तर आमी मेसवंक येता जाल्यार खंडीत बाप आमकां मेसवाना कित्याक आमचो आत्मो मरण अनुभव करून आसा केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ आमी दवरता तवळ जेजू क्रिस्ता थंय आमी जल्माता आनी बापाक मेसवंक जेजू क्रिस्ताक मात्र साध्य आनी आमकां दान धन जावंक पुरो मागणें जावंक पुरो उपासाक एक व्हडले आदर्श जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा कित्याक ह्या संवसारांत जेजू क्रिस्त आमच्या बदलाक जियेला आनी बदलाक जियोन दान धर्म ताणें केल्लें जे पयशे दिवन न्ही भगर ताणें हर एकल्यांक शुभ वार्ता वांटली आनी ताच्या उपरांत ताणें ताची कूडस दिली ताच्या रक्तान आमकां ताणें मोला घेतलें असलें दान धर्म ह्या संवसारांत कोणायनी करूंक जायना आनी थंयसर करूंक साध्य ना. आनी थंयसर मागणें म्हणटा आसतना जेजू क्रिस्त बापाच्या संबंधान तो रावलो बापान कितें सांगलें तें ताणें केलें असलो भावार्थ थंयसर आसलो मात्र न्ही तो पवित्र आत्म्या बरीत जावन बापाच्या एकवटांत जियेलो आनी आमकांय ताणें मागोवंक शिकयलें ताका खरी गरजो ताका कळीत आसलें आनी एकच ताचें मागणें जावन आसलें थंयसर उपास करून तो मागतालो कित्या पासून मागतालो म्हळ्यार शुभ वार्ता परगट जावंक ताचे कुडीचें सैंब ताणें दमन करून थंयसर ताका उपास करून भायर येता आसतना शोधन आसलें पवित्र आत्म्या बरीत जालो जाल्यार ताका थंयसर शोधन सैतानांतून आयलें आनी तवळ ताणें केल्ल्या त्या मागण्या वरवीं कसले मागणें तोंडान तोंडपाट न्ही बगर देवाच्या संबंधान देवाचें आलोचन ताणें घेतिल्ले वरवीं उतार ताच्या भितर आसले वरवीं तो सुतार जाल्ले वरवीं तें ताका तें सक्कड जिखूंक जालें आनी ताचें मागणें हेंच जावन आसलें इब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता थंयसर बापा तावन थंयसर मरणांत तावन विंगड करूंक शकतल्या त्या बापा लागीं तो रोडून मागतलो म्हणून आसा वय थंयतावन मरण ह्या संवसारान मरण आसलें आनी ह्या मरणांत बापा तावन विंगड वेचेंच मरण आनी बापा तावन वेगळो आसार ताका नाकाल्लो पूण जाल्यार त्या कुर्साच्या मळी थंयसर वेच्या पयलें गेत्समनी म्हळ्यांत तो थंयसर कश्टालो चिड्डालो कित्याक कित्याक ताणें थंयसर रक्ताचो घाम येवन ताणें मागोवंक सुरू केलें कित्याक म्हळ्यार बापा तावन विंगड वेची ती घडी ताका आयिल्ली तें मरण ताणें सोंसचें थंयसर पाताक घेता आसतना बापा तावन तो विंगड वेतालो तें ताका कळीत आसलें आनी तवळ जेजू क्रिस्तान मागलें वय भाव भयणीनो आज जेजू क्रिस्त आमकां शिकयता कित्याक जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक जावन आसा ह्या संवसारान मनीस जावन एका पवित्र आत्म्या बरीत जावन कशें जियेचें म्हणून जेजू क्रिस्तान आमकां उदाहरण दिलां आनी ताचो आत्मो कोणा थंय आसा तो त्याच प्रकार जियोंक ताका साध्य जाता आनी बापान पळोवचें कस म्हज्या भितर जेजू क्रिस्त आसा गे जर तर जेजू क्रिस्त आसा जाल्यार खंडीत हांवें केल्लें काम मेसवाता पूण म्हज्या थंय जेजू क्रिस्त नासतना हांव कितेंय करता जाल्यार तें बापाक मानमाना आमेन.